आयचो हो दीस गोंयच्या एसटी खातीर खूब असो उमेदचो दीस आसा आनी ह्या बिला खातीर खूब लोकांनी आतां पर्यंत स्ट्रगल केल्लो आसा आनी उटाया संघटनेन सुद्दां अनेक आंदोलन केल्लें, अनेकांनी हाल अपेश्टा सोंसल्यो, मंगेश आनी दिलीपान बलिदान केलें, गोविंद गावडे आनी मालू वेळेस वासुशीस कैदे गेले, अनेकांनी खूब अशे हाल अपेश्टा सहन केले, कश्ट घेतले. सुरवाती साकून सुद्दां एसटी रिजर्वेशन जावचे पयलीं आनी जाले नंतर सुद्दां ज्या ज्या आमच्या समाज बांधवांनी मोठे आंदोलनात भाग घेतलो त्या सगळ्या समाज बांधवांचो हांव खूब असो उपकारी आसा, खूब असो आभारी आसा संघटनेचो नेता ह्या नात्यान. आनी आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी तशेंच श्री अमित जी शाह हांणी एक आमकां उठाव संघटनेक आनी एक डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें डेलिगेशन दिल्लें गेल्लें. तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें की हे रिजर्वेशन जे बील आसा तुमचें गेल्ली 4 निवडणुकां चुकले ते हे फावटी दितले. म्हाका खात्री आसा हे बील रोखडेच राज्यसभेक पास जातलें. आमी धन्यवाद करतात गोवा सरकारचे, प्रामुख्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची. आमची ही मागणी उशिरा का जायना आनी मानून घेतली आसा. गोंयचे तमाम आमी म्हणलें हालीं सुद्दां म्हणलें आनी जेन्ना बील पास जाले नंतर सुद्दां आनी ताजी कारवाई सुद्दां ह्या 27 आमकां मेळटली खात्री आसा. आय एम ऑलवेज पॉझिटिव्ह एंड ऑलवेज गिव द स्टेटमेंट दॅट दीस BJP गव्हर्मेंट वील गिव दॅट ड्यू रिजर्वेशन. आणि ह्या प्रमाणे ते केल्लें आसा आनी म्हणूनच आमी म्हणलो की जाले नंतर उटाया संघटना डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे मोठो भव्य असो सन्मान करता. म्हाका दिसता ती वेळ आयिल्ली आसा आनी ऑफिशियली आमचें डेलिगेशन मेळटलेंच. आज हांव पणजे आसलो आनी आयकल्या नंतर ह्या स्थानकाक भेट दिवप हें म्हाका दिसता म्हजें कर्तव्य आसा. कारण हांगा डेप्युटी स्पिकर म्हणून काम केल्लें आसा, मंत्री म्हणून काम केल्लें आसा. इट इज अ व्हेरी हॅप्पी डे एंड हांव सगळ्या गोंयच्या तमाम ST समाज बांधव, नॉन ST सगळ्या गोंयकारांचे हांव खूब अशे आभारी आसा. आनी लेट अस वर्क फॉर द प्रोग्रेस ऑफ अवर कंट्री, प्रोग्रेस ऑफ अवर गोवा एंड युनायटेडली आमी सगळे जे काही इश्यू आसात तो खऱ्या अर्थान गोंय सुजलाम सुफलाम करपा खातीर सगळ्यांचे कडच्यान सहकार्याची अपेक्षा करता. धन्यवाद.